देव बरो सगळ्यांचा तुमकां सुमेस्ता हांव एल्स्टन फर्नांडीस हांव पुत्तूरच्या पेटेंत भारत सिनेमासान हजर आसा ह्या संघा कितें एक विशेष कार्य जावंचार आसा पुत्तूरच्या भारत सिनेमासान वगनचो खेळ म्हणल्यार पयले कोंकणी पिक्चर रिलीज जावचे हाचे कार्यक्रम जावन आसा हांगासर हजर आसात ह्या टिमाची मेंबरां हिरो हिरोईन तशेंच ह्या कार्यक्रम उद्घाटनाक हांगासर हजर आसात पुत्तर प्रदेशाचे विकार बाब वनाधिक बाब लॉरेन्स मास्करेन्स हे कार्य आता तुमच्या मुखार सद्या बरी सांज हांव मागता आज हांगासर वागांचो खेळ म्हणलो हे फिल्म तुमच्या मुखार सादर करतात ह्या कार्यक्रमाक हांगासर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तान हांव मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागता हांगासर आमच्या मदेगात आसात पुत्तूरचे विकारवार तशेंच विकार जावन आसचे अतिमानादीक बाब लॉरेन्स मास्करेन्स तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता आनी हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता तशेंच हांगासर हजर आसची मानेस्तीन फियोना डिसोजा ह्या फिल्माची हिरोईन ती जावन आसा ताणी हांगासर मुखार येवचें तशेंच मानेस्तीन वियोला डिसोजा ह्या फिल्माची ती हिरोईन जावन आसा मानेस एड्रिन डिकुन्ना ह्या फिल्माचो तो हिरो जावन आसा मानेस डॉल्लाम तोय ह्या फिल्माचो हिरो जावन आसा फ्रांसीस मानेस फ्रांसीस आनी दीक्षित लीड विलन जावन आसा सीमा को प्रोड्यूसर फेस्टिक कॅमेरामॅन रायन ह्या फिल्मात सीन्स जावन आसा तशेंच ह्या फिल्माचे डायरेक्टर जावन आसात मानेस आरविन लोबो आनी आयच्या दिसा हे आयोजन केल्ले आसात मानेस सोनल लोबो आनी वेदी हांगासर येवच्याक हांव विनंती करता पयल्यान दिवो पेटोवच्या मुखार हे कार्यक्रम आमी हांगासर आतां विकार बाब उद्घाटन करतात वेदीक आसल्या सर्वांक गुलाब दिवन मान करच्याक हांव मानेस सोनल लोबोक विनंती करता विकार बाब विकार बापानी सर्वांक गुलाब दिवचो बरी सांज हांव मागता आज पुत्तूरान आमकां संतोशाची खबर वागाचो खेळ कोंकणी फिल्म हांगासर पयलें प्रदर्शन जाता आनी ह्या वेळार ह्या उक्तावण कार्याक आमी सकट सांगता म्हणल्या आमच्या कोंकणी भाशेन आतां सभार फिल्मां येवची आमकां संतोशाची गजाल आनी आमचे युवा जाणांक चड बेतेर जावन तांची तालेंतां ते जागे प्रदर्शीत करता
हे व्हंकलेक एक पात्र आनी आमच्या मलगड्यान जावन ह्या शेतांनी अनुभव आशिल्ल्याचो तांचें मुखेलपण आनी तांचें मार्गदर्शन घेवन आमचे युवा जण ह्या फिल्म शेतांत वावर करून मुखार सरल्यात. देखून आमी सकड संतोश भोगता आनी ह्या सकड आमच्या कलाकारांक आनी ह्या सगळ्या पंगडाक आमी ती परबी फाटयता. व्हडल्या ताळयो आमी तांकां दिवन अभिनंदन पातळटा. वागाचो खेळ जे कोंकणी फिल्म आनी हांवें आयकलां तुळू इल्लेशे आसा म्हणून म्हणजे पळय आनी आमच्या ह्या वागाची आमची संस्कृती ह्या फिल्मांत दाखोवचे प्रयत्न केला. सो प्रोड्युसर मनीस तो प्रवीण फर्नांडीस तो कोरगांवांत आसा आनी ताणें तें मुखेलपण घेतलें ताचो उगडास आमी काडटा. आनी हाचो निर्देशक आसा अरविंद लोबो. ताणें ह्या फिल्माक डायरेक्शन दिलां आनी आमच्या हिरो आनी हिरोईन आसात एड्रियन आनी क्लिओना आनी सगळो पंगड. हांगा आमचो मलगडो भाव आसा डॉल्ला माम आमचो सगळ्यांक परिचय. सबार जाणांनी सांगात येवन हो वावर केला. एक फिल्म म्हणटना ताजो मस्त वावर आसा आमकां कळीत आसा. फिल्म करचे ते 2 घंटे या 2.5 घंटे जावन ताच्या फाटल्यान कितली मेहनत आसा, ताजो कितलें ताजो चिता पाठोवंक आसा, कितल्या जाणांनी ताजो वावर करूंक जाय, नेटवर्कींग म्हणटा हे सगळी फिल्म आमी पळयतना आमकां संतोश जाता. पण ताच्या फाटल्यान ताची मेहनत वर्ती आसा, ताच्या खर्च आसा, ताच्या खातीर ताणी ह्या खातीर वावरूंक आसा. हे सकड ताणी केल्लो फळ ताका आमची प्रतिक्रिया बरी जाय आमच्या लोकांनी ह्या फिल्माक आनी ह्या कलाकारांक ह्या सकड आमच्या तरणाट्यांक आनी ह्या पंगडाक सहकार दी जाय म्हणून आमची आशा. चड आनी चड लोक ही फिल्म पळोवन दी. आज पयले प्रदर्शन हांगा पुत्तुरांत जाता, फाल्यां कोडयाळांत आसा म्हणून वयताले. आनी मेच्या 1 तारीख रिलीज जाता दुसऱ्या दिसा थिएटरांनी. सगळ्यांनी आमच्या कोंकणी लोकांनी तशेंच शहरांनी फिल्म पळोवन सहकार दी जाय आनी तवळ आनीकी चड बरें आमच्या ह्या कलाकारां तावन अपेक्षा आमकां जाता. देवाची बेसावां ह्या तांच्या वावराचेर आमी सकड मागया. देव तांकां तांच्या वावराक तांच्या बिरातेक प्रतिफळ दिवन दी आनी आमची चड आनी चड युवा जण आमची भुरगीं क्रियात्मक ती जावन दी. असल्या शेतांनी वावर करून दी मुखार येवन दीत म्हण आमी तुमकां अभिनंदन शबासकी पटयता. सकड सगळे पंगडाक वागाचो खेळ ह्या पंगडाक आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं फादर. तुमी ह्या फिल्माक उत्तेजन दिवन बेसाव दिवन बरें मागिल्ल्याक. आतां तुमचे मुखार 2 उतरां उलोवंक हांव विनंती करता. ह्या फिल्माचो मालगडो जावन आसो मानेस डॉल्ला. देव बरें करूं हांगा रायले आमचे एक आपोवण्या खातीर तुमी एक तुमचो एक टायम काडून हांगा रायले तुमकां पयलें देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमची मुवी वागाचो खेळ 1 वर्सा पयलीं आमी शूट स्टार्ट केल्लें आनी आतां फायनली पोताक पावला. सो ह्या विशयान सांगलें जाल्यार आमी एक पात्रांवान ऑलरेडी सांगलें कोंकणी तुळू मिक्स आसा म्हणून. कोंकणी तुळू मात्र न्ही, कन्नडा अशें बिहारी ह्या लँग्वेज मुवी मिक्स आसा. काल्याक म्हळ्यार एक लोकल लँग्वेज जाल्ल्यान देखून आमी तें कंटेंट आमी चूज केलां. आनी हांगासर आतां पुत्तुरान शो ऑर्गनायज केल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक पयलें सांगचें जाल्यार मुवी पळोवन तुमी थिएटरान बसतना एक तुमच्या मोबायलान बोल्सार भितर ह्या पॉकेटीन दवरा. कित्याक म्हळ्यार त्या मुवींत आमी एक 2 वर्सांची काणी मदें मदें इंटरकट जावन आमी गुंतून हाडया. सो एक सीन तुमकां मिस जाल्यार तुमकां क्लायमॅक्स तुमकां मस्त भोवंक पडटलें. सो त्या खातीर एक रिक्वेस्ट तुमच्या मोबायलाक भितर धरून मुवी पळया आनी सर्वांक देव बरें करूं तुमचो सहकार आसा. मानेस डॉल्ला माता 2 उतरां. देव बरी सांग दिवन मोगाच्यानो पुत्तूर फिरगेच्या वेगार बापान तशेंच पुत्तूर फिरगेच घरात आनी हांगासर हो वागाचो खेळ म्हणलो पिक्चर आमकां हांगा दाखोवंक एक पंगड मुखार आयले आनी त्या ऑर्गनायझर्सांकी आनी सगळ्यांकी तुमकां हांगासर आयिल्ल्याक हांव म्हज्या फाटीन तशेंच आमच्या सर वागाचे खेळ ह्या टिमाक तेमात हांव तुमकां हांव वंदिता आनी प्रणाम करता. विशेष सांगूंक कांय ना.
कारण की मला कोणी घेतला मग मुळे गावात भितर विकताना तुम्हाला काणी घ्यायची आहे म्हणून मग जाणो काणी आता हांवें तुमकां सांगल्या मग तुम्ही पिक्चर दिता पळोवचे ते आधी पळो काणी संकेती खाली गजाल इतलीच तरी एक मॅसेज आहे बैरुट्ट मुळे एका गावात हिंदू मुस्लिम ख्रिश्चन पळवट्ट काल माय मगणार आणि त्या वेळार तांच्या बेस्ताक आमचे खाण ते येतले तांच्या बेस्ताक तांचे खाण हांगा येतले आमच्या बेस्ताक तांचे खाण ते येतले इतलें माया मगणार पूण कितेंय राजकीय भितर विकले सुरू जालो गलाटो घुसपूर गोंधळ तोंडा इशीन तिशीन जाली आनी अशें माया मोग म्हणलो तो विसरूनच गेलो आनी ही खाणी तशी आटापल्या तशें त्यांनी मानून हाडला त्या देखून म्हाका जाणो आनी तो एकदम रडोंक आसा हांसूंक आसा तशेंच चिंतूंक आसा त्या देखून म्हाका जाणो तुम्ही एक पिक्चर पळोवन आमकां ताजे कशें जालां हांगे म्हूण तुमी आमकां सांगत जाय परत दुसऱ्यांनी पिक्चर बरें आसा जाल्यार तुका सांगून तांणी सगळ्यांनी पिक्चर कळयची म्हणलें तुम्ही सांगशात जाल्यार आमकां दिसाय की वखद संतोश जातलो त्या देखून तुमी समेज सांगत हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं देव बरें करूं तुवें ह्या पिक्चरा विशयान मोठी काणी सांगून आमकां उत्तेजन दिल्ल्या खातीर तशेंच हांव आतां विनंती करता ह्या फिल्माची हिरोईन जावन आसा मानेस फिल्म वियोला डिसोजा तुमी दोन उतरां उलोवचे म्हूण सांगा सगळ्यांना नमस्कार या मूवींत तांचे प्रलामाना काणी म्हणून अर्धे सो ही एक युनिक मूवी जावन आसा तुम्ही एक सहकार दिल्यार बरें आहलें तुम्ही सगळी सहकार दिया आनी हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांकी थँक्यू एक कळवणी आसा मेच्या 1 तारखेर सगळ्यांनी हे फिल्म रिलीज जातलें चड आनी चड ह्या फिल्मा विशयान तुमी स्टेटसार घालून सहकार दिवचो आनी चडीत मापान ह्या फिल्मा विशयांत तुमी तुमच्या शेजारा सगळ्यांनी बरें सांगा आनी सगळी लोकांनी येवन पळोवन हे बऱ्या तरान जावच्याक तुमचो सहकार तांणी आशेला हे कार्यक्रम हांगासर मांडून हाडला मानेस्त सोनाल लोबो तांकां आमी सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी विकार बापा लागीं विनंती करता मोमेंटो दिवंक तांकां सहकार दी जाय म्हणून हांगासर हे विक्षण करूंक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच ह्या कार्यक्रमाक हांगासर येवन बरें मागिल्ल्या पुतूरच्या विगार बापांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आतां वेळ जावन आयलो देखून 7:30 हे फिल्म हांगासर स्टार्ट जातलें त्या देखून सर्वांनी तुमच्यो सिटी अमानत करच्यो ಪ್ಲೀಸ್ ಗಮ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಸ್ ಇದ್ರೆ ಆರಿಸಿ ಗಮ್ ಎಕ್ಸ್ಪರ್ಟ್ 18 ಗಿಡಮೂಲಿಕೆಗಳ ವೀಕೋ ವಜ್ರವಂತಿ ಬಯಸೋ ಎಲ್ಲ ಜನರನ್ನು ನಗಿಸಿದ ನನ್ನ
सुप्रजा रामपूर्वा संध्या प्रवर्तते उत्तिष्ठ नरशार्दूल ಬಾಲೆ ಚಾ ಮಲ್ಪೆರೆ ಪೇರಿಜ್ಜಿ ಬಾಲೆ ಬಾಯ ಮನೆ ಇಲ್ಲ ಪೋದು ಒಂಜುಗೊಂಡೆ ಪೇರು ಪತ್ತೊಂದು ಬಲೆ ಬಾಲೆ बरं झालं ट्रल्लामाचे सीन वाघाचे सीन हिरोचे सीन बरं झालं स्टोरी कशी लागली बरी स्टोरी बरी झाल्या एकदम बरं पळवे सत्तान ಈ ಮೂವಿದು ಮಸ್ತ್ ಶೋಕ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಈಗ ಕೊಂಕಣಿ ಅರ್ಥ ಹೊಂದಿದ್ದೆ ಸೊ ಒಂದು ಫಿಲ್ಮ್ ಬಾರ್ ಶೋಕ ಅರ್ಥ ಆಂಟು ದಾದ ಪಣದು ನನಗೆ ಗೊತ್ತಾ ಹೊಂತಾನೆ ಯೂಶಲಿ ಕೋಸ್ಟಲ್ ಫಿಲ್ಮ್ ಅಂತ ಕಾಮಿಡಿಯಿಂದ ಹೊಂತಾನೆ ಈ ಸಲ ಈ ಕೊಂಕಣಿ ಫಿಲ್ಮ್ ಚೂರು ಯುನಿಕ್ ಕೊನಾಯ್ತಾನೆ ಮಸ್ತ್ ಥ್ರಿಲ್ಲರ್ ಇರ್ತಾರೆ ಮಸ್ತ್ ಕೊಂಕ ಸರ್ ನಮ್ಮ ಬಾರ್ ಶೋಕ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಮಂದೆ ಓಕೆ ಮಸ್ತ್ ಶೋಕ ಇರ್ತಾನೆ ಯಾ ಮಸ್ಟ್ ಮಸ್ಟ್ थँक यू सर कशें भोगलें तुमकां ही मूवी पळोवन बरें ಸೂಪರ್ थँक यू मस्त देव बरें करून थँक यू मस्त देव बरें करून कशें भोगलें तुमकां ही मूवी बरें जालें गे थँक यू ಮೂವಿ ಬರೀ ಅಲ್ಲಿ ಬರೀ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಅಲ್ಲ ನಾನು ಡಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದಾನೆ ನಮಗೆ ರೋಲೆಕ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ थँक यू बरी आली सत्तानी पुढे मूवी बरी आली भारी एन्जॉय केलं बरी झाले संकटाक सांगतात पळयते थँक यू बरी झाल्या बरं झाला माझ्या पहिल्याचे पळोवंक मेळ्ळें त्या भुरग्यांनी म्हणजे ल्हान आसतना केल्लें त्या कारणान भुरग्यांक पळोवंक मेळ्ळें तें बरें थँक यू सो मच थँक यू बरें जालां लास्ट केल्लें बेजार पावता बट बरें लागता पुरो अब्दुल्ला मातशें स्टार्टींग कॉमेडी बरें आसलें बरें ऑल द बेस्ट थँक यू सो मच ॲक्टिंग मस्त संदेश पण राजकीय पुराक लोकांना दिली फॅमिली थँक यू फर्दर ह्या मूवी सांगून तुमी कितें आशेता वागाचो खेळ ह्या सिंधुराक पयल्या स्वतरावो सगळ्या पंगडा अभिनंदन पाठयता बरे प्रयत्न तुम्ही केला या गांवची संस्कृती तुम्ही दाखयल्या सांगत आस समाजींत सर्व जातीपातीच्या लोकांनी समाधानान मोगान जियल्यार कितें जाता आनी थंयसर राजकीय येवन लोकांमध्ये जातीमध्ये धर्मामध्ये वांटे फाटे जाल्यार द्वेष जाल्यार स्वार्थ भरल्यार कसं जाल्यार समाधान जाता म्हणलें दाखयलां बरो संदेश ह्या मुवी मार्फत तुमी दिला आनी ह्या सिनेमांत सगळें बरें नटन केलां आनी सगळे फिल्म एक बरें मनोरंजनूय दिता बरो संदेश दिता देखून आमी सगळ्यांक उल्हासीत हांव आनी आमच्या लोकांनी हे सिनेमा पळोवन सहकार दिवंक आनी आमच्या सर कलाकारांक प्रोत्साह दिवचे आनी आमच्या युवजनांक उत्तेजीत करीचे म्हणून आमी आशेत हांव आनी
इंग्लिशान बरें म्हणटा कॉंग्रॅच्युलेशन्स. थँक्यू सो मच थँक्यू सो मच. हे जावन आसा वागोनचो खेळ पिक्चराचे रिव्यू. तशेंच तुमी आयकला प्रमाणे इतले बरे रिव्यूज आयल्यात. तशेंच तुमी हे मुवी पळोवंक येया आनी सहकार करा आनी ह्या कोंकणी फिल्म इंडस्ट्रीक तुमी सपोर्ट करा. सर्वांकी देव बरें करूं. पप्पा मनीस कित्याक वागांचो वेस घालतात? वाघाचे धैर्य मनशाक येवंदी म्हण पुता.